सुरुवातीला गीत घेऊया 829 पेज नंबर 15. 829 पेज नंबर 15. Ai sorvesoracia mondira Arundan bitul suluya Iso aito amci kurcico Novengi drutsukamuya Suramce dare kai guru Sonto sanula soluya Ushin guru namci kaza Devang purvik moima Miontori diuya Alleluia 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 Alleluia, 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 Alleluia. सगळ्यांक तुमकां देव बरो दिसत्यो तुमकां आनी आयच्या दिसा खेरीत भाशेन भागयोन जुजे वावराडी ही परब आमी मनयता आसतना सगळ्या तुमच्या वावराचेर आयच्या दिसाक आमी आशिर्वाद मागता. ही आयची मिसाची भेट सोपून गेल्ल्या एंटनी फेर्नांडीस हाचे पासत आमी भेटयता. तशेंच आयज आमच्या मागण्यांत दवरुया MES एम्प्लॉईज हांच्या बरेपणा पासत बो करून जे कोण इंडस्ट्रियल कॅडर आसात तांकां. आयज आपलो जल्माचो दीस मनयतात एलन पेरेरा, सुकुरिना डायस, ओविना डिसुजा, युफ्रेजॉन कुलासो हांचेरूय देवान भरपूर आशिर्वाद घालूंक मागुया. आयज आपल्या लग्नाचो दीस मनयतात एल्विस आनी सेलिना आनी हेर सगळींची आपलो लग्नाचो दीस मनयतात तांचेय पासत मागुया. आनी आमचे मागणे ह्या पॅन्डेमिका वेळार सगळीं जीं कोण बरीं नात तांचे पासत, जीं कोण सेवा करतात तांचे पासत आनी आमच्या सगळ्यां पासत ह्या आख्या संवसारा पासत मागणें चालूच दवरून ही मिसाची भेट भेटोवया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, बापाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं. भाव भयणीनो वावर पवित्र आनी आमी सगळीं कसलोय नाजाल्यार कसलो वावर करता. भोव करून सदांचो हातांचो वावर, आमच्या घरचो वावर, तशेंच हेर जो वावर आसा तो सगळो पवित्र जावंक आमी तो देवाच्या हातान घालुया. आनी देवाक मानता तसलो वावर आमी करता तेन्ना आमी ही प्रितूम नवी करता, ही प्रितूम आमी आशिर्वादान भरता. तर आमच्या वावरा वरवीं आमचो हो संवसार, आमची प्रितूम आनी आमचें जण एकल्याचें जिवीत, भोव करून आमच्या घोराब्याचें जिवीत पवित्र जावंक हे बेटींत मागुया. आनी जायते पावटी आमी आमचो वावर करता आसतना बेसार माये केल्या, व जायते पावटी आमच्या वावराक लागून आमी आमचो घोराबो पोरो घातला. जायते पावटी वावराक लागून आमी आमचें खासगी जिविताची बेपर्वा केल्या. असल्या सगळ्या आमच्या चुकींचे देवा लागीं बोगसणे मागुया. हांव पातकी सुरबुदार देवा आनी तुमकां भाव भयणीनो, म्हजो गुन्यांव चारून सांगता, मनान चिंतून तोंडान सारून वायट आदारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोड अपराध. ह्या पासत भाग्यून सदांच सांग वार मरे सगळ्यांक दिवतांक आनी भोगतांक आनी तुमकां भाव भयणीनो, म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोदी करात म्हूण प्रार्थून मागता. सुरपदवीदार देव आमची काकूत करूं, आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. Somia kakutkur, somia kakutkur, somia kakutkur. Krista kakutkur, Krista kakutkur, Krista kakutkur. Somia kakutkur,
सोम्या काकुतकोर सोम्या काकुतकोर Sorgi, moi madeva, sorgi, moi madeva, sorgi. Ani shantita jaisa sansari, sarveskora deva sorgi charaya, sorpodvedar deva baba. आमी तुका नमस्कार करतां आमी तुका दिवसां तुज्या तोरपोय पासत आमी तुका वागता मी तुका नमस्कार करतां मोहिमा देवा उत्सर्गी मोहिमा देवा उत्सर्गी मोहिमा देवा Sorgi, moima deva sorgi. Somia Jesu Krista, Baba Jailas Buddha. Somia deva, deva Shishiri. Tu samsarache papkatai, amchi kakutkor. बापाच्या बसलाय आमचे मागणे ऐकून घे मोहिमा देवा उत्सर्गी मोहिमा देवा उत्सर्गी मोहिमा देवा उत्सर्गी मोहिमा देवा उत्सर्गी कित्याक पवित्र आत्म्या सांगाती देव बापाचे मोहिमे जेसू क्रिस्तान एकलोस तो पवित्र एकलोस तो ईश्वर एकलोस तो परमेश्वर आमेन आमेन प्रार्थुया सर्वेस्परा सोर वस्तूंच्या रचणारा आनी दोनिया मनशान काम करचें म्हूण तुवें निर्मिलाय आपल्या हातांच्या वावरान पवित्र कुटुंब पोसलेल्या बाग्योन झुजेची आमचे खातीर विणवणी दयेन मानून घे आमकां ह्या संवसारान तूं फॉर्मायताय तें काम करूंक सोकोत दी आनी तूं भासायताय तें इनाम जोडूंक पावय हें आमी मागता आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सगळे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जी येता आनी राजवट चलयता देवा सासनाच्या सासनान आमेन. उत्पत्तीच्या पुस्तकावेलें वाचप देवान म्हणलें आमच्या रुपण्याचो आनी आमच्या सारक्याचो मनशाक रचुया आनी सोमदिरांतल्या मासलींचेर अंतरावेल्या सुकण्यांचेर पोसपाच्या मनजातीचेर सगळ्या रानवट जनवरांचेर आनी पृथ्वीमेर सोरपटून भोंवतेल्या जिवाण्यांचेर तो दोनीपण चलूं देवान आपल्या सारक्याचो मनशाक रचलो देवाच्या सारक्याचो ताका रचलो दादलो आनी बायल तांकां रचली आशिर्वाद घालून देवान तांकां मोडलें चोडात आनी वाडात प्रितूम बोरात आनी तिका तुमच्या हाताखाल दवरात सोमदिरांतल्या मासलींचेर अंतरावेल्या सुकण्यांचेर आनी पृथ्वीमेर जेतल्या मनजातीचेर तुमचें दोनीपण चलयात देवान म्हणलें पळयात आखे पृथ्वी वयली बी आसती सोर झाडां आनी बी आसोलीं फॉलां दिते सोर रूख तुमच्या जेवणाक पोसणाक हांव तुमकां दितां आनी सगळ्या रानवट जनवरांक अंतरावेल्या सुकण्यांक आनी जमनी वेल्यान सोरपटून
भोंवतल्या जिवाण्याक हांव सगळी वनस्पती खावंक दितां आनी तशेंच जालें. आपणें केलेलें तें सगळें देवान पळयलें आनी खरेंच तें सगळें बरें आसलें. सांज आनी सकाळ जाली हो 6वो दीस. हे पर्या अंतराळ आनी पृथ्वी आनी तांचेर मांडलेल्यो सगळ्यो वस्तू रचून तयार जाल्यो. आपूण करतालो तें काम देवान 7व्या दिसाक सोंपयलें. सगळें काम सोंपल्या उपरांत 7व्या दिसाक देवान विसव घेतलो. देवाचें उतर हें: देवाचे व्हड उपकार. आमचो जबाब जातलो: आमच्या हातांचो वावर सुफल कोर सर्वेस्परा. ओतून म्हणया: आमच्या हातांचो वावर सुफल कोर सर्वेस्परा. परवट रचून येवच्या आदीं, पृथ्वी आनी संवसार उपटोवन जावच्या आदीं, सासणाक तावन सासणाक पर्यां तूं देव. आमचो जबाब: आमच्या हातांचो वावर सुफल कोर सर्वेस्परा. मनशाच्या पुतान दुवानो चोलात परतून, ह्या एकाच उतरान मनशांक तूं परतून मातयेक धाडटाय. कालचो दीस येवन गेलो, रातचो एक पार सोडून वेता, अशीं तुज्या दोल्या मुखार 1000 वर्सां. जबाब: आमच्या हातांचो वावर सुफल कोर सर्वेस्परा. आमचे दीस कितले तोडे ते आमकां विसरूंक दिवं नाका. तेन्ना आमच्या काळजाक मेलतली जानवाय. परतून हे सर्वेस्परा केन्ना पर्यंत रागाबरीत रावतलोय. तुज्या चाकरांचेर तुका चुचुरे दिसूं. जबाब: आमच्या हातांचो वावर सुफल कोर सर्वेस्परा. दीस उजवाडटा तुज्या मोगान आमकां दादोशी कोर. दिसाच्या दिसा आनंदान आनी संतोशान आमी उल्हासचें कोर. तुज्या चाकरां खातीर तूं कितें करूंक सोदताय तें तांकां दाखय. तांच्या भुरग्यांचेर तूं तुजे मोहिमेचो प्रकाश फांकून दी. जबाब: आमच्या हातांचो वावर सुफल कोर सर्वेस्परा. उद्गार. सर्वेस्पराक जोय जोय. दिसान दीस निर्नटोरीन देवाक वाखाणुया. आमची सोडवण करता तो देव आमचो भार आपणाकूच उबारता. सर्वेस्पराक जोय. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. मातेवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. महिमा तुका सुया. जेजू आपल्या खाशा देस गांवांत वचून तांच्या देवस्थानान अशी शिकोवण दितालो की लोक अजाप जावन म्हणटालो, ही जाणवाय आनी विजमितां करची पदवी हाका खंयची? हो थोवयाचो पूत न्हय? मारिया म्हणटात ती ताची आवय न्हय? आनी जाकोब, जुजे, सिमांव आनी जुदास ताचे भाव न्हय? आनी ताच्यो भयणी सगल्यो आमचेच मदें रावतात न्हय? तर ताका हें सगळें खंयचें आयलें? आनी ताचे विशीं तांचें मन घुस्पतालें. पूण जेजून तांकां म्हळें, एका प्रवाद्याक फकत आपल्या खाशा देसांत आनी आपल्या घरान मान मेळना. आनी तांच्या अविस्वासाक लागून जेजून थंय चडशीं विजमितां केलीं ना. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हे वाखाणी तुका क्रिस्ता. भाव भयणीनो,
बागयोन जुजे वावराडी ही परब आयज मनयता आसतना खेरीत भाशेन सगलो वावर पवित्र आनी सगले वावराडी पवित्र. वावर देवानूच आमकां दिला आनी आमी हो वावर करता तेन्ना आमच्याच बरेपणा पासत, आमच्या उदार पसणा पासत, आमच्या घराब्याच्या उदार पसणा पासत, आमचीच वाड जावची पासत आमी हो वावर करता. जॉब सोदता, शिकप जालें रोखडें जॉब सोदूंक भोंवता, जॉब प्रोफायल तयार करता. आनी ह्या सगळ्यान आमी जो वावर करता तें एके भाशेन आमचेंच एक एक्सटेंशन कशें. वावर देवानूच दिला. आयच्या पयल्या वाचपान आमी आयकता उत्पत्तीच्या पुस्तकान देवान जेन्ना आख्खो संवसार रचलो तेन्ना निमाणो मनशाक रचता आसतना आपल्या रुपण्याचो आनी आपल्या सारक्याचो रचलो. आनी आपल्या रुपण्याचो आनी आपल्या सारक्याचो रचून जाल्या उपरांत मनशाच्या हातान एक व्हड जबाबदारी दिली. कारबारी केलो ताका, आख्ख्या संवसाराचो, आख्खे पृथ्वीचो, आख्खे रचनेचो कारबारी. आनी कारबारी कसो मनशान वावर करूंक जाय. आनी देखूनच ह्या वावराक वर्ती प्रतिश्ठा आसा, डिग्निटी आसा जी देवान दिल्या. म्हणटच देवान दिल्ली प्रतिश्ठा जरी तर ह्या वावराक आसा जाल्यार जोण एकलो वावराडी हें देवाचें रुपणें आनी देवाचें सारकें आपल्या वावरांतल्यान दुसऱ्यांक दाखयता. भाव भयणीनो, आमी जोण एकलो वावर करता वेगवेगळे तरेचो. आमचो वावर घडये आमचो घरचो वावर जायत, वो आमचो वावर घडये आमी खंय एम्प्लॉय केल्ले आसात. एम्प्लॉय केल्ले आसात म्हळ्यार आमकां पागार मेळटा त्या वावराक, सॅलरी आसा. वो थोड्या वावराक घडये आमकां कांयच पागार ना, सॅलरी ना. वो करून घरचो वावर जो आमी करता ताका सॅलरी ना. पूण ह्या वावरांतल्यान आमी देवाची महिमा करता, देवाक महिमा दिता. हो संवसार सुदारता, संवसाराची उदारगत करीत रावता. खुद जेजू जेन्ना देवाचो पूत जावनूय मनीस जाल्लो आनी देवाचो पूत जावनूय आपूण वावर करता, मनशांचो वावर. जो वावर बागयोन जुजे करतालो. बागयोन जुजे एक थोवय कार्पेंटर. आनी ही जबाबदारी जेन्ना देवान ताका दिली म्हणजे मनशाच्या पुताक, जो देवाचो पूत संवसारान आयला ताचो संवसारी बापूय जावं, जेजूचे आवयचो आनी जेजूचो परामोस करूंक जी येद्दी व्हडली जबाबदारी ताच्या भुजार घातली. आपल्या ह्या वावरांतल्यान, थोवयाच्या वावरांतल्यान ताणें ही आपली जबाबदारी पाळली. जायते फावटी आमकां बरेंशें चित्र दिश्टी पडटा. भुरगो जेजू आपल्या बापाय बराबर वावर करता, थोवयाचो. म्हणटच देवाचो पूत मनशाचो वावर करता आनी हो वावर आनिकूय पवित्र करता. तर आमचो सगलो वावर पवित्र. ह्या वावराक आमी आयच्या दिसाक खेरीत भाशेन कॅटेगरीज घालच्यो न्हू. वायट कॉलर जॉब आनी दुसरो जॉब, व्हडलो जॉब आनी धाकटो जॉब, सॅलरी मोठी आसलेलो जॉब आनी सॅलरी थोडी आसलेलो जॉब, हें आयज नाकाच. पूण खेरीत भाशेन आयज आमचो सगलो वावर पवित्र आनी ह्या वावरांतल्यान आमी हो आख्खो संवसार पवित्र करता. हें आमच्या मनान दवरून आमचो वावर आयज भेटोवया. घडये आमकां निकतोच जॉब मेळ्ळा. वो आयज घडये आमकां ह्या पॅन्डेमिकाक लागून जायत्यांचे जॉब गेल्यात आनी जायत्यांक ही एंग्जायटी जाल्या, हो हुस्को जाला. आतां कितें जातलें? हें पॅन्डेमीक सोंपल्या उपरांत कितें जातलें? आमचो वावर कसलो जातलो? हाचे मुखार घडये जायतो वावर मनशांनी न्हय पूण रोबोट्स कोत्तले. जाल्यार आमचो वावर कितें जातलो? आमकां कंपनींतले भायर काडल्यात वो आमच्या वावरांतले आमकां घरा धाडल्यात, परतून आमकां वावर मेळटलो काय? हें घडये आमकां चिंतून हुस्को जाल्लो आसा. तर हे सगळे आमचे हुस्के देवाच्या हातान घालुया. कित्याक देव आमचो परामोस करता. आनी देव आमचो परामोस करता जाल्यार जे भाशेन देवान बागयोन जुजेक आपलो वावराडी कसो वेंचून काडलो, आमकांय जोण एकल्याक आमचो वावर घेवन खरे वावराडी न्हयच फकत भायल्या कामांतल्यान पूण जो वावर आनी जबाबदारी आमकां दिल्ली आसा, हे तुमेची आमच्या हातान कारबारीपणाची जबाबदारी दिल्ली आसा, तातूंतल्यानूय आमचो वावर पवित्र जावंक मागुया. हो वावर करता आसतना, आमचो वावर भेटयता आसतना आनी वावराड्यां पासत मागता आसतना खेरीत भाशेन त्या वावराड्यां पासत मागुया जांकां
इतलो वावर करूनय जायते पावटी पागार सारकें दिनात. जांची सवें ओनीत घडलेली आसा जाल्यार तांकां सगल्यांक नितीन लेखून जे कोण जुट्टेर आसात आनी ज्या कोणाच्या हातान पदवी आसा तांकां फावो तो रेस्पेत मान दिवंक मागुया. आमच्या सरकारान आमच्या तरणाट्यां पासत आनी आपल्या नागरिकां पासत फावो त्यो वावराच्यो सवलती तयार करूंक तांकां करपा मागुया. आनी ह्या वावरान आमी सगळीं एक देखून एकामेकाच्या हाताक धरून हो वावर करुया, संवसार सुदारुया. बेटोने वेडार गीत घेवया. C23 पेज नंबर 38. C23 पेज नंबर 38. Quelole picusi vaura Gata babaच्या दिसा आमच्या ताटांत दोस्ती रुपा आमच्या ताटांत दोस्ती रुपा काढलो रोसपूच्या पोळा उताव बाबाच्या दिसा आमची कालची चोऱ्या रुपान आमची कालची चोऱ्या रुपान ओचमाल दोनया वरदानाचो आवडे तातूंत भेटुलोलो जाय सदांच तुका भेटी उरपी लोले तुजेरूच न्ही ओचमाल दोनया वरदानाचो आवडे तातूंत भेटुलोलो जाय सदांच तुका भेटी उरपी लोले तुजेरूच न्ही. म्हज्या भावा भयणींनो, म्हज्यान तुमचें बलिदान सूर पदवीदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. तुझ्या हातांतलें बलिदान आपल्या मानाक आनी मोहिमेक आमच्या नाके पवित्र सभेच्या देवाक सर्वेस्पर मानून घेव. सर्वेस्परा तूं ओप्रेमीत काकलुतीची झोर भाग्योन झुजेची परब समरंभून आमच्या कोश्टा वावराचो फोड हो गोवा उंडो आनी दाकां सोरो आमी तुका भेटयता. जेजूच्या ह्या बलिदाना बराबर सगळें आमचें वावराचें जिवीत आमच्या भावा भयणी पासत ओपलोलें मोगाचें समर्पण जावं दी म्हूण विनम्र काळजान आमी मागता. तुज्या पुता जेजूचे नांवी आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परांत उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोर पदवीदार आनी सासणांच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्वताय आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो भाग्योन झुजेच्या परबे दिसाक आमी तुजी स्तुती करता, तुका वाखाणटा, तुजी किर्ती परगडटा. ह्या नितीवंत मनशाक तुवें आंकवार देवा मायेचो पोती केलोय आनी ह्या विस्वाशी आनी शाण्या चाकराक तुज्या कुटुंबाचो वडील नेमलोय. पवित्र आत्म्या वरवीं मनीस जाल्ल्या तुज्या एकल्याच पुता आमच्या सोमया जेजू क्रिस्ताक बापाय परी सांबाळच्याक तुवें ताका विंचलोय. जेजू उदेशीन देवदूत आनी सर्गीचो सगलो दलबार तुजी तोर मोहिमा वाखाणटात. तांचे सांगाती आमचे ताळे मेळून आनंदान आमी तुजी स्तुती गायता. पवित्र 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 दरबाराचो सर्वेस्पर तूं, स्वर्ग आनी संसार भरला तुज्या वैभवान. उंच सर्गी तुका सय सय, सर्वेस्पराचे नांवी येता ताका जय. उंच सर्गी तुका सय सय. बापा खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणांची झर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशीन कोश्ट मरण सोसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात.
ही म्हजी कूड तुमची पासत समर्पणशी. हेच परी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी हातलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत. पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमची पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थाचो गुटपोरगो उठूया. जेसू मेलो, जेसू जीवन जाला, जेसू नव्यान येतलो. जेसू मेलो, जेसू जीवन जाला, जेसू नव्यान येतलो. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भोक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतले आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, आखे प्रितुमीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागयोन बापा, फिलिप नेरी आमच्या गवळी बापा आनी सगळ्या याज्ञिकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडोय. पुनर्जीवनपणाचो भरवसो धरून मेल्यान त्या सगळ्या आमच्या बाबा भयणांची काकूत कर. तांकां तुजे इश्टागोतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुज्या पोरजळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची भोव करून सगळ्या वावराड्यांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मरे देवाची माय सांगाती, तिच्या पोती बागयोन जुझे, बागयोन धर्मदुतां, बागयोन जुझे वाज आनी बागयोन फ्रांसीस शावियर आनी सर्व काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू थाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सुरपोतवेदार बापा, सुरवंदनानी वैभव तुका सासनाच्या सासना. आमेन. आमी वावराडी आनी सगलो वावर पवित्र, तर आमच्या वावरा वरवीं आमी देवाची खुशी करूंक आनी देवाक खालतीकायेन आमी आमचेच मोगाचें आनी वावराचें अर्पण करुया आनी बाराबर जेजून शिकयल्लें प्रार्थन बापाक उबारुया. आमचे बापा सर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिराज आमकां दी आनी आमी आमचे इश्टल्यांक बक्षिता. तुशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेत पडूंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा, सर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवाशान वतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सर्व पातकांतली सुट्टय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटी, पदवी आनी महिमा तुजी शासनाच्या शासनाक. सोम्या जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हळें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बाबार्टाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे परमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासनाक. आमेन. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दिवया. देवाचे शेळी संसाराचे पाप काटले, आमची काकूट कर. देवाचे शेळी संसाराचे पाप काटले, आमची काकूट कर. देवाचे शेळी संसाराचे पाप काटले,
आमकां शांती दी. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुजी कुळान रगत आमी शिवंक वेता ती आमचेर झडटी आनी कास्त हाडिन आसा पूण तुजे काकुतीन आमच्या आत्म्याक तशेंच कुडीक भलायकेन वखद दी. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती शेळीच्या जेवणाक आपयल्यांत ती आमी सगळीं सुभागी. सुम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एका उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. आत्मीक उमन्या खातीर मागणें मोगाळाची येसू मोगाला जेजू तूं भोव पवित्र संस्कारान तूं भोव पळय संस्कारान हाजीर आसाय म्हूण हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानता. हांव सोत मानता. सगळ्या वस्तू वन हांव सगळ्या वस्तूंवर हांव तुजो मोग करता तुजो मोग करता आनी हांव तुका आनी हांव तुका म्हज्या आत्म्यान म्हज्या आत्म्यान घेवंक आशेता. घेवंक आशेता. हे घडयेक हे घोडेक तुका हांव तुका हांव संस्कारान घेवंक संस्कारान घेवन शकना म्हणटो शकना म्हणटोच आत्मीक वाटेन तरी आत्मीक वाटेन तरी म्हज्या काळजांनी म्हज्या काळजांनी तूं म्हज्या काळजान तूं म्हज्या काळजान आसा म्हूण समजून आसा म्हूण हांव समजून तुका वेंगयता हांव तुका वेंगयता आनी आक्कोच आनी आक्कोच तुका एकवडटा. तुका एकवडटा. तुजे कडसून तुजे कडसून केदींच केदींच वेगळो जावं वेगळो जावं म्हाका दिवं नाका. म्हाका दिवं नाका. आमेन. आमेन. सोम्या जेजू ये आमच्या काळजात रावूंक ये आमच्या काळजात रावूंक ये सोम्या जेजू ये आमच्या काळजात रावूंक ये आमच्या काळजात रावूंक ये सोम्या जेजू ये आमच्या काळजात रावूंक ये आमच्या काळजात रावूंक ये. जावं उतरान जावं कोर्नीन जें कितें तुमी करतात तें सोम्या जेजूच्या नांवान करतात आनी ताचे वरवीं देवा बापाक आर्गां दियात. प्रार्थुया. सर्वेस्परा सर्व मनशांच्या पोसणारा ह्या स्वादीक सर्गीच्या जेवणान तूं आमकां पोसताय. ताचे गोठायेन बागेवन झुजेच्या पावलांनी चलून आमी आनी आमचे बरोबर सोमेस्त वावराडी हात कामाचें म्हत्व ओळखून आमच्या भावा भयणीचे सेवे खातीर वावरूं अशें आमचो वावर फळादीक केल्या उपरांत बागेवन झुजे बरोबर तुजे वेंगीन सासनीक सुखाची शांती आमी जोडूंक पावूं. जेजू क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. चोत्रायदरची मायाचो म्हयनो सुरू जाला आनी आमचो पाप साहेब आमकां उलो मारून सांगता. आमचो बिस्प साहेबूय आमकां उलो मारता ते भाशेन हो आख्खो म्हयनो तेरसाचो म्हयनो. सायबीण माय बरोबर आमी आमचें झूज ह्या अदृश्टाचेर चालूच दवरतले. आमचे फिरगोशेन दर दिसाक ह्या मायाच्या म्हयन्यान 5 वाजता तेरसाचें मागणें जातलें तें आमी आमच्या सिस्टमाचेर घालतले. तुमकां बरें दिसता जाल्यार ह्या तेरसान गोराबो कसो तुमी वांटो घेवचो नाजाल्यार तुमच्या गोराब्याचो वेळ जेन्ना आसा तेरसाचो तेन्नाय तुमी तो तेर्स करूं येता. सगळीं आमी तेरसाच्या मागण्या वरवीं सायबीण माय बराबर आमचो हो वावर आख्ख्या म्हयन्याक देवाक भेटोवया. जरी तर लॉकडावन काडलो जाल्यारूय आमचो तेर्स ह्या मायाच्या म्हयन्याक चालू उरतलो. पूण खेरीत भाशेन उगडास दवरया. लॉकडावन चालू आसा अजून भायर सरचें न्हू. गरजे भायर आमी भितरूच रावुया आनी सगळे जे आमकां प्रिकॉशन्स घेवपाक लायलेले आसात ते प्रिकॉशन्स बरे भाशेन घेवया. आमच्या भोंवतणी आमच्या शेजाऱ्याक महाराष्ट्रा स्टेट
तांचे जायत्यो केसीस वाडलेल्यो आसात. खेरीत भाशेन तांचे पासत आनी आमच्या भारत देशाच्या हेर सगळ्या स्टेट्सां पासत तांकां ह्या वायटांतली सगल्यांक निवार, आमकां सगल्यांक निवार म्हूण आमी मागुया, आख्या संवसारा पासतूय मागुया. सुरपदवेदार आनी काकलुत्सारा देवा, सोरपदवेदार आनी काकुसारा देवा, तुज्या आख्खे रचनेचो तुज्या आख्खे रचनेचो तूं अप्रिमीत मोग करताय. प्रेमीत मोग करताय. संवसारभर संवसारभर कोरोना व्हायरस पिडे खाल कोरोना व्हायरस पिडेकार कश्टवतल्या पासत कश्टवतल्या पासत तुका आमी तुका आमी प्रार्थना उबारता. प्रार्थना उबारता. ती कोनवाडायेन ती कोणवाडाय आयकून घे. आयकून घे. ही अवचित सुरू जाल्ली याची सुरू जाली पेस्त पिडा पेस्ट पिडा नियंत्रणा खाली येवन नियंत्रणा खाली हे पिडेक लागून हे पिडेक लागून दोगदवतल्यांक दोगदोगतल्या बेगीनच इलाज बेगीच इलाज आनी तांच्या कुटुंबांक आनी तांच्या कुटुंबाक फावो ती बळ शक्ती पावती बळ शक्ती मेळचे खातीर मेळचे खातीर तुजो आदार मागूंक तुजो आदार मागून आमी तुजे सरशीं आमी तुजे सोशी येता. येता. हे पिडेचेर हे पिडेचे अभ्यास करतल्या अभ्यास करतल्या विज्ञानाक विज्ञानाक एक गुणादीक वासीन हे गुणादिवासी बेगीनूच सोदून काडूंक बेगीनच सोदून काडून आदार दी म्हूण आदार दी म्हूण तुजे लागीं तुजे लागीं आमी मागता. आमी मागता. आमच्या सरकाराक आमच्या सरकाराक आनी भोव करून अनुभव करून भलायकी केंद्राक भलायकी केंद्र गरजेच्या बरेपणा खातीर खोजेच्या बऱ्यापणा खातीर फावो ती पावलां मारूंक पावती पावला मारून तुजे जाणवायेन तुजे जाणवाय उजवाडाय. उजवाडाय. जेजू क्रिस्ता जेजू क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं समयावरी आमेन. आयचो आख्खो दीस आमी वावराड्यां पासत भेटयतले. सांजेर 7 वाजता पवित्र संस्काराक भजवण जातली. आमी वावराड्यां पासत आयज खेरीत भाशेन मागतले. सर्वेस्पूर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. सूर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून यात जेजूचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. शेवटाक गीत घेवया U17 पेज नंबर 239. U17 पेज नंबर 239. सायबा सांसुसे तूं आमचो आदार, जातोर तूं आमचो निमाणो सुस्कार. वायटा विघ्नातूं आमचे निवार, आतां आनी मोरनाच्या वेळार. वायटा विघ्नातूं आमची निवार, आतां आनी मोरनाच्या वेळार. सायबा सांगचुसे तूं आमचो ओनोर, देवा लागीं घाल तुजी व्हड मोजोर. तुज्या त्या कोपान आमकां दवर, आतां आनी मोरणाचो भोगोत. तुज्या त्या कोपान